हाय हॅलो नमस्ते, welcome to my channel. हांव आजी विशाल मार्टाक वता आसा. भटकळांत एक नवीन विशाल मार्ट जाला. सो थंय वचून हांव तुमकां कशें आसा म्हणून दाखयता आनी मागीर हॉनेस्ट रिव्यू तुमकां एंड ऑफ the व्हिडियोन तूं दाखयता. सो ताजे बद्दल पुरा डिटेल्स ह्या व्हिडियोंत आसा. सो फूल व्हिडियो तुमी पळया आनी म्हाका सपोर्ट करा. फर्स्ट ग्रावंड फ्लोर एंटर करतना तुमकां फर्स्ट बिलिंग कावंटर मेळटा आनी womens and girls dress sections मेळटा. सो थंय पुराय चली चेडवांक जावंक आसले तसले ड्रेस आसा मेळटाचे आनी किड्स वेर बी मेळटाचे. सो थंय पुरा तुमी घेवं येता. प्रायस रेंज 100 तुल्यान स्टार्ट जाता, 100, 200, 300 तशी. आनी फर्स्ट फ्लोराक गेले तशी तुमकां मेन्स वेर सेक्शन मेळटा, men's and kids wear. So हांगा चले चेडवांक आनी दादले जेवता तसले पुरा ड्रेसीस आसाची. सो प्रायस रेंज बी सेम 100 तुल्यान स्टार्ट जाता, 100, 200, 300 तशी. आनी तुमकां हांगा trolley bags, college bags, laptop bags तसले पुरा बॅग्स आसा. आनी हांगाच तुमकां चप्पल, शूज आनी पुरा मेळटाचे चेडवांक आनी व्हडलोका जावन तसले दादल्यांक आनी बायलांक बी. आनी हांगाचे तुमकां चेडवांले खेळ सामान, ड्रॉइंग बूक, फायल्स ते पुरा हांगा मेळटा. हें फूल फर्स्ट फ्लोर. आनी नेक्स्ट मेळटा तुमकां सेकंड अँड लास्ट फ्लोर. थंय फूल तुमकां घरा जेवपाचे आसले एसेन्शियल प्रोडक्ट, म्हळ्यार दिननित्याक जेवपाक आसले प्रोडक्ट पुरा मेळटाचे. सो उशे, कवर आनी बेडशीट, कर्टन, किचन आयटम्स, धान्य आनी तुमकां गार्डनिंगाक जावं बकेट्स आनी पुरा हांगा मेळटाचे. सो हें फूल लास्ट फ्लोर. आनी आतां म्हागेलें फायनल रिव्यू टायम. म्हागेले प्रकार क्वॉलिटी बरें आसा, प्रायस बी रिजनेबल आसा, बट एका म्हळ्यार हांगा लिमिटेड प्रोडक्ट्स आसाचे, limited colours, limited designs products आसाचे. आनी हांगा मस्त सेक्शन्स खाली आसाचे आनी स्टाफ्स बी तितले मस्त नाचे, मेंटेनन्स थोडे कमी आसा म्हणून म्हागेले प्रकार दिसता. त्या सोडल्यार आनी पुरा बरें आसा. हांगा एक पण तुमी भटकळांत आसल्यार विजीट करयता. आनी हांव एक हॉनेस्ट रिव्यू दिला आनी व्हिडियो करचाक ट्राय केला. हे व्हिडियो पळोवन तुमकां हेल्पफूल जाला म्हूण लागता आनी हे व्हिडियो पळयल्ल्याक तुमकां thank you.